चवथीचे दीस जशे लागीं पावल्यात तशे कलाकारय मुर्त्यांचेर निमणो हात फिरयतना दिसतात. 5 सप्टेंबराक चवथी दिसा घराघरांनी ह्यो मंगलमुर्तीच्यो मुर्ती पुजेक लायतले. आयडेक्सको खातीर पार्शेच्यान विलास आरोलकर. जाजो आनी पयलीं करताले आनी आतां पप्पा आनी तो आमी आतां फुडें बिजनस कंटिन्यू दवरतले. तूं कितें करता? हांव आतां ड्राफ्टमॅन सिवील करता बिचोले. ती आमच्या बापाय पासून चालू आहा ती, ताका लागून काम चालू आहा तें. सादारण कितले कामगार तुमचे कडेन आसा हांगा? आमचे तशे 1-4 जाण अशे आमचे रेगुलर कशे आसता, आनी बाकी आपले शिक्षण इस्कॉलाक बी वयता, कॉलेजीक वयतात ते. ते टायमार सांजच्या ऑफ टायम जे मेळटा त्या टायमार करतात ते. सादारण कितले गणपती तुमी करता? आमी 2 दिवशी करता. आनी तेचो बजेट कसो कितें तुमकां कंट्रोल जाता? पेंट वाडला, सगळें वाडला, त्या हिशोबान सगळी म्हारगाय जाल्ली आसा. त्या म्हारगाय प्रमाणे तशें परवडना, पूण ते परंपरागत चालू आसा म्हणटकच ते करचेच पडटा. आनी रेगुलर कस्टमर आहात न्ही. खंयच्यान खंयच्यान तुमकां गणपती येता? तशें गणपती आमकां सादारण पणजे फोंड्या मेरेन सुद्दां येता. माशेलान, पोंडा, पणजे, परवरी, म्हापसा आमचे कडेन सार्वजनीक आमचो पार्शाचो एक आसा. आनी कानोळे तुमचे बरोबर आनी कोण आसा? आमचे बरोबर भाव आमचो मेन तो हें करता आनी तेज्या फाटल्यान आमी सगळें करतात.